आयज आमच्या आमदाराचो बाब मायकल लोबो हेंचो बर्थडे जावन आसा। हांव सगळ्यान पयलीं तांकां त्यांच्या बर्थडेक विशीस दिता आनी देवा कडेन तांकां बरें आरोग्य आयुश्य मागता। अशीच तेंच्यांनी आमच्या विलेजान कामां चालूच दवरची। ज्या भाशेन लास्ट 2 टर्म आनी हो आतां तेजो 3रो टर्म चालू आसा, तेणी खुबशीं कामां आमच्या अडफड्यान केल्लीं आसा, अडफड्या नागवेन। तो डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीन खंयसरूच फाटीं उरना। तेजी वाटचाल जी काम करपाची जी पद्दत आसा ती तो पळयना की खंयचो मनीस येता पळय तो खंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो वो खंयच्या वाड्याचो खंयच्या जातीचो ते तो कांयच पळयनासतना आपले सायडीनसून जाता तितकी कामां करून तो लोकांक हेल्प करता। तितून तो सोशियली म्हण फायनान्शियली म्हण आतां हालींच तेणी कितल्याशा लोकांक डिजेबल लोकांक तेणी व्हीलचॅरी सुद्दां दिल्ल्यो आसा, आमच्या अडफड्यांनी तेणी दिल्ल्यो आसा। सो मागता परत एकदां हांव देवा कडेन तेका एक बरें आयुश्य मेळचें की तेणीन असोच फुडें लोकांक लागून वावुरचो आनी असोच तेका फुडें आमच्या सीएमा कडेन एक हांव विनंती करता, जी कामां तो करता ती पळोवन तेका तुवें एक येता ते हितून रिशफल करून एक मंत्रीपद आमच्या आमदाराक दिवचें। एक येता त्या थोड्याच दिसांनी दिवचें आनी आमकां कालागूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक आनी आख्या गोंयच्याक एक न्याय दिवचो। थँक्यू।